नमस्कार. सध्या आम्ही पावल्या अंजुना. आता अंजुना हांगसर एक शेत आसा. त्या शेताकडे तुम्ही पोवू शकता एक हांगसर काळ्या कलराचो पाडो आसा. हो काळ्या कलराचो जो पाडो आसा हो इंजर्ड आसा. हेच्या फाटीक एक व्हडलो घावो सध्या जाल्लो आसा. अशी आमकां खबर कळल्या की ह्या पाड्याचेर पोरूं कोणें खंय गरम उदक वतयलें आनी त्या पाड्याक इंजर्ड केल्लो आसा आनी त्याच्या फाटीक एक व्हडलो घावो पडलेलो आसा. अंदूय आमी पळयलां की अशी खबर कळ्ळ्या अंदूय की ह्या वर्सा सुद्दां ह्याच पाड्याचेर परत एकदां कोणें गरम खतखतीत उदक वतयलें आनी त्या पाड्याक इंजर्ड केल्लो आसा. त्याच्या फाटीक व्हडलो घावो पडलेलो आसा. किडे पडलेले आसात. त्याच्या फाटींतल्यान रगत व्हांवता. खरीच एक वायट गोष्ट आसा. कित्याक मुको प्राणी आनी मुक्या प्राण्याचेर जर अशें कृत्य जर कोण करीत जाल्यार खरीच वायट गोष्ट आसा. सारकी दुखद गोष्ट हांगासर घडलेली आसा. मागता लोकां कडेन की जर तुमकां हो पाडो खंय दिसत जाल्यार तुमी त्या पाड्याच्या मदतीक धांव घेवची म्हणून. हांगासरले अंजुना वागातोर रावपी एक नागरीक आसा रोहिदास म्हणून. हेंच्यांनी पुढाकार घेतलो आनी ते स्वता त्या पाड्याची ट्रिटमेंट करतात. खंयसरूय जर बेवारसी माजरां आसूं कुत्रे आसूं खंयचेय जनावर आसूं ते स्वता ताका घेवन येतात आनी आपल्या खर्चान त्याची मदत करतात. तेंची मागणी आसा सरकारा कडेन की आपल्याक खंय तरी मदत जावची, हार्दिक मदत जावची आनी आपूण त्या अशा गोरवांची बेवारसी गोरवां जी इंजर्ड आसा तांकां आपूण कितें तरी मदत करतलो. सो आतां तुमी पळोवंक शकता ह्या पाड्याक रितसर चलोंक जायना. ज्या ज्या जाग्याचेर ताका सावळी मेळटा त्या त्या जाग्याचेर तो रेस्ट करूंक सोदता. कित्याक इतले फाटीक त्याचे इंजरीज जाल्ली आसा. व्हडलो घावो सद्या ताका जाल्लो आसा. खंय मागता तुमच्या सगळ्यां कडेन की अशें कृत्य तुमी करचें न्हू म्हणून. जर तुमकां दिसता की पाडो जर खंय तरी येता तुमच्या कडेन आनी तुमकां खावपा कडेन मागता फुडें फुडें सरता जाल्यार तुमी आसा जर तुमचे कडेन खावपाक जाल्यार तांकां घालचें व एक बोडी घेवची आनी तुमी तांकां धांवडोवचें. पूण अशें करूं नाकात की गरम उदक वतून त्या पाड्याक इंजर्ड करचो तुमी म्हणून. खरीच एक वायट गोश्ट हांगासर सद्या आमकां दिसण्याक येता. हे गावाले हे खाला टिक्यार असले हांगासर आमच्या फिश मार्केटा कडेन हाडले. थंयसून हाडून ताका मारला. मागीर हांव तांकां मातशें वाडयता धरून 1-2 म्हयन्याची बी करता आनी मागीर सोडटा. कित्याक म्हाजे कडेन जागो ना पसूंक ना कांय ना म्हणून. मागीर हांव तांकां सोडटा मागीर 2 म्हयने करून. म्हणजे तुम्ही पळयता व्हडली करता मागीर तुमी हें करतात. आतां मळ्या शिकिरी आमी आतां व्हडलें आसा पूण ताका चड गोरवां जाल्यान थंयसर हिसपा भायर. तो बाबडो एकटो कितें करतलो. तो तरी तेणें तरी बाबडो करता तो. बाकी सगळ्यांनी तरी कळूंक जाय न्ही. मेडिसीन हाडपाक बीन खर्च सगळो म्हाजो तुमचो स्वताचोच खर्च सगळो. ओके. आमकां हांगा मरता न्ही गोरवां आनी मागीर ताका ट्रॅव्हलिंग बी आमकां पंचायत सपोर्ट करता. पंचायत दिता ते. आनी हे आतां कित्याक हे इतले आमच्या पंचायती कडेन जागो ना हे ना ते बाबडे कितें करतले पंचायत. तेंच्यांनी करूंक जाय. हे चीफ मिनिस्टरान आनी बाकीच्या मिनिस्टरान सगळ्यांनी करपाक जाय. तांकां तर हे करीत न्हू 20 वर्सांनी तेंचे जाले. मागीर लिजाक तरी आमकां ते जागो दिया. लिजाक दिलो जाल्यार तो तरी आमच्यान मागीर तुमचो परत जागो तुमकां घ्या आमकां नाका. आतां 4 दीस जाले हांव ताका टॅबलेटां आनी घालता हेची किडो मारपाची आनी एंटीबायोटीक घेतला हेका आनी प्लस ताका पावडर घालता आनी स्प्रे मारून ताका हांवें आतां मातसो अर्दो जाला सारको तो. आतां 4 दीस जाले. सगळे किडे ताका पडलेले भितर. कोणे तरी गरम पाणी घातला तेचेर. सेम पाड्याक गेल्या वर्सा सेम परतूय तशेंच घातलेलें. सेम पाड्याचेर तोच पाडो वत पाडो ताका हांवें सारको केल्लो आनी आतां परत हांव सारको करता ताका. हे पाड्याचो धनी कोण तर? धनी ते गांवार भोंवता. धनी कोण ना आतां. सगळ्यांनी रुमां बांदली भाड्याक दिले आनी गोटे मोडून उडयल्या आनी सगळ्यांनी तांकां गांवार सोडलें. गरम उदक कोण घालता? गरम उदक ते आमकां कळना. म्हणजे पोरूय सेम पाड्याचेर गरम उदक वतयलेले आनी आतां अंदू तेचेर उडटा. तेजेरच वतयले. तोच पाडो. अशें कित्याक केल्ले वयता? इतले म्हणजे क्रूर लोक हा कोण तरी कितें खांग वयता न्हू त्या बुकेक कितें करतले इकडे तिकडे तळता तेंचेर काडून मागीर ते अशें वतयतात. त्याच्या वाट्याक ते गोवोरमेंटान एक तरी आमकां एक 20,000 स्क्वेअर मिटर तरी एक जागो जर एक कॉन्सल्टेशन दिवचो. आतां सगळे गोरवां एक आमची बारीक म्हटल्यार एक पर पंचायतीक एक आमकां 500 गोरवां आहा. 500 गोरवां आले जाल्यार आमची 6 पंचायती कितें आमची आहा म्हणजे आमची 3,000 अरावंड 3,000 गोरवां जाले. ते सगळ्यांक जर घालून जर पाड्यांक आनी गायांक जर सेपरेट करीत जाल्यार ते फुडें पोरां बिरां काडची ना. एक 20 वर्सांनी तेंची
तेंचे पब्लीक पंचायती तर्फे कितें करूंक जाय? मदत बी मेळटा. पंचायती कडेन जावचें कित्याक पंचायत कितली म्हणून करतली हें आमच्या चीफ मिनिस्टरान आनी आमच्या मिनिस्टरांनी करूंक जाय. तुमकां मदत बी मेळटा. तुम्ही आता हे सगळं करता ते कशा तरेन म्हणजे तुमकां फंडिंग येता खंयसून पण ओ हांव तुम्ही दिसाक म्हाजे स्वताचे 2000 रुपया हांव मोडटा म्हाजें हॉटेल चलयता. तुमचे हॉटेल चलयता तुम्ही ते तुम्ही पैसे कितले पयशे मोडटा म्हणजे तुमकां कोणाचो हार्दिक मदत अशी ना आनी हांव कोणाची घेयनाय बी कित्याक आयज एकट्या कडसून तुवें पयशे कोणें दिले तुका काडून खोशयेन तो वयतलो 10 जाणांक सांगतलो वचून हो पयशे घेवन खाता हो पयशांक लागून काम करता. अरे तो कितें सांगूंक सोदता ह्या हेचेर कित्याक आमी पळयलें की इतलें गरम उदक त्या पाड्याचेर घालून पाड्याक इंजर्ड केल्लो आसा व्हडलो घावो पडलो आसा अशा लोकांक कितें सांगूंक सोदता कित्याक मुखे जनावर ते लोकांनी वयर फुडें सरपाचें आनी बाबा आमच्या गव्हर्मेंटाक सांगपाचें कित्याक खंय तरी एक आमकां जागो दिवन तांकां भितर बरे भशेन घालून बरें एक 10 शेडी सोलर लायट आनी तांकां फेन्सींग घालून एक 2 ट्यूबवेली मारून तांकां उदीक हें जेवन खावन तांकां सुशेगाद थंय आसूंक जाय. कित्याक आमचे सगळे हांगासर जितले हांगा जागे आमचे भरलेले हांगासर प्लस म्हणजे एक शेल्टर होमाची गरज आसा. लोकांक कितें मेसेज दिवंक सोदता कितें अशें आमी पळयलें की आतां इंजर्ड करून ताका करूं नाका तुमचे कडेन खांग घालूंक जायना घालूं नाका पूण अशें उदीक वचोवं नाका आनी तेल वचोवं नाका. नमस्कार. सध्या आमी पावल्या अंजुना ह्या वाठारान आनी अंजुना ह्या वाठारान येवपाचें कारण म्हणजे थेट आतांच आमकां एक खबर कळ्ळी की एक पाडो जो आसा हो ब्लॅक कलराचो काळा कलराचो जो पाडो जो आसा हो पाडो सध्या इंजर्ड जाल्लो आसा. ह्या पाड्याचेर कोणें तरी खंय गरम उदक वतयलां आनी एक तेच्या फाटीचेर व्हडलो घावो जाल्लो आसा. जेन्ना आमी हांगासरल्यान वयताले तेन्ना आमच्या लक्षान येयलो की हो पाडो जो आसा रस्त्या कुशी एका सावळेक रावलोलो आनी तेच्या फाटीचेर एक व्हडलो घावो जाल्लो आसा. तेच्या घायांतल्यान रगत येता किडे पडलेले आसा तेच्या फाटीक. इतली वायट गोश्ट सध्या हांगासर जाल्ली आसा. आमी मागता की तुमी हांगासर येवचे आनी त्या पाड्याची मदत करची म्हणून कित्याक अशें आमकां कळयलां की ह्याच पाड्याचेर लास्ट इयर कोणें तरी अशेंच गरम उदक वतयलां आनी ताका इंजर्ड केल्लो. तर अंदू सुद्दां आमी पळयलें की सेम ह्याच पाड्याचेर अंदू कोणें परत एकदां गरम उदक वतयलेलें आसा फाटीचेर आनी ताका व्हडलो घावो सद्या जाल्लो आसा. एक खरीच वायट गोश्ट सद्या हांगासर जाल्ली आसा. कित्याक मागता लोकां कडेन की जेन्ना अशी गोरवां जेन्ना रस्त्याचेर बेवारसी भोंवतात आनी खावपा खातीर खंय तरी ती शोध करता त्या टायमार तुमी एक बोडी घेवची आनी तांकां धांवडोवचें वो तुमच्या कडेन कितें आसा जाल्यार तांकां खावपाक घालचे न तांचेर अशें तांकां तेंचेर अत्याचार तुमी करचो की गरम उदक वतोवचें आनी ताका इंजर्ड करचो म्हणून. आतां थेट कोणें तरी तेचेर गरम उदक तेच्या फाटीचेर वतून एक व्हडलो घावो सद्या जाल्लो आसा. एक खरीच वायट गोश्ट आसा. मागता लोकां कडेन की अशें तुमी करचें न्हू म्हणून. दुसरो विशय म्हणजे जर तुमकां हो पाडो अंजुना वागातोर ह्या वाठारांत जर रस्त्या कुशीक जर खंय तरी दिसत जाल्यार तुमी त्या पाड्याचे मदतीक धांव घेवची. आतां आमकां अशें कळलें की हांगासर कोण तरी एक प्रेमी आसा हांगासर गोरवांचो तेंच्यांनी त्याच्या मदतीक सद्या धांव घेतलेली आसा आनी ते स्वता तेची ट्रिटमेंट जाली खंय 4 दीस करता. ताका जी कितें वखदां लागता टॅबलेटी लागता इंजेक्शनां लागता ते स्वता तेची ट्रिटमेंट करता अशें सद्या आमकां कळलेलें आसा. मागता सगळ्यां कडेन जाता तितल्या बेगीन ह्या पाड्याची मदत करची तुमी म्हणून. अशीच अपडेट तुमकां आमी जेणे कृत्य जे केल्लेलें आसा आनी जे फाटीचेर गरम उदक वतून ते पाड्याक इंजर्ड केल्लो आसा त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे अंजुनच्यान.